वेलंकणीच्या भलायकेचे मायेक नोवेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. ए बो नितळी आंकवारी, बो भाग्यवंत रिंदा दीन, जेजूची बो निर्मळ आवय जावं सासन तांव तुका विंचून काडली. देव पुताक तूं गर्भे सांभाळचे वेळी आनी तुजे निर्मळ कुशींत 9 म्हयने ताका वावूचे वेळी तुका भोगल्ल्या अदीक वर्त्या आनंदाचो उपकार करूंक तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तोच आनंद परत्यान तुका दिवंक व तो आनिकय चड वाडोवंक हांव बो चड आत्रेकतां. ए दुखेस्तांच्या बो मोगाळी माये, तुज्या आनंदाचो भक्तीन उगडास करतल्यांक तुवें बासयलाय तो प्रत्येक आदार ह्या म्हजे गरजेन तूं म्हाका पाटय. तुज्या देवपुताच्या अपरमीत काकुळतीचेर पातयेवन आनी आमी मागलेले आमकां मेळटले म्हणल्या बासवणयेचेर बरवसून आनी तुज्या बळवंत सासायेच्या आदारार होंदोन भो खालतेपणी हांव तुजे लागीं पारायतां. ह्या म्हजे गरजेंत म्हजे पासत विनंती कर. देवाची भाग्यवंत खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळेशे कर. न्हय तर म्हाका अदीक गरज आसचे उपकार मेळेशे कर म्हूण ह्या नोवेनांत हांव तुजे लागीं पारातून मागतां. हांगा तुमचो गरजो उचारचो. तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नोवेना मरिफात तुजे मध्यस्तिके थंय म्हाका आजची वर्ती पातळी उसारूंक हांव कुशी व्हरतां. तुजो दैवीक पूत तुजे कुशी आसतना ताणें तुज्या खतावीण काळजांत पेटयल्ल्या सैंबावर्त्या मोगा आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुजे लागीं पारातून मागतां. काण घे म्हूण हें म्हजें मागणें आनी ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां म्हज्या काळजाचे आत्रेक. हांगा 9 पटी नमान बरये म्हणा. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी देव तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजो. संतां मरे दावाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ये देवाचे माये, काणगे हे म्हजे प्रणाम. गाब्रिएल बडव्यान पयले पावटी वर्त्या मोगान आनी भक्तीन कृपेन भरलेले म्हणल्या प्रणामाक मेळोन तुज्या सर्गेच्या आनंदाच्या कुरवांत सबार परजळीक मोतयां ते जावन दीत म्हूण हांव कुशी व्हरतां आनी संवसाराचे अंत पर्यंत ती परजळांत वाडोवन दीत म्हूण आत्रेकतां. ये दुखेस्तांचे बुजवणे, देवाचो पूत मनीस जाताना तुका भोगल्ल्या वर्त्या आनंदा खातीर हांव तुजे लागीं परातून मागतां. तुजे पदवेदार मध्यस्तिके मरिफात जोड दी म्हूण हांवें तुजे लागीं मागल्लो कृपा आनी उपकार. ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां तुज्या मनाक येदोळ पर्यंत मनशांनी केल्ली सर्व बरी कामां. जेजूच्या मोगाळ काळजाचे मोगान तुजे काळीज पेटल्लें. ह्या मोगा पासत भोव खालतेपणी हांव तुजे लागीं परातून मागतां. आयक म्हूण म्हजी खालती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार. आमेन.